तुमकां तुमी गोंयची एक NGO चलयता प्लस तुमचे कडेन नॉलेज आहा प्लस तुमी खूब इश्यूज रेज करता आनी हालींच तुमी एक फाटल्या दिसांनी इश्यू काडलेलो पॅरा टिचरीचो तांकां टायमार पेमेंट मेळना आनी तांकां फिक्स करिना म्हणून थोडे लोक 15 वर्सां जालीं 17 वर्सां तांकांय फिक्स करिना तेजे बद्दल कितें उलयता? टिचरींनी जेन्ना ट्रेनींग बिनींग करता तांकां एक उमेद आसता की आपूण टिचर जातली आनी भुरग्यांचें फ्युचर करतलें म्हणून हांकां पॅरा टिचरींग हांकां घेतलेलें आसा टेम्परवरी तांकां घेता खंयच्या तरी कॉलेजीन 2 सब्जेक्टाक लागून खंयच्या कॉलेजीन 3 सब्जेक्टाक लागून अशें तेंचो गुजारा चल्ला आनी गव्हर्मेंटाक वचून तांकां जे पेमेंट मेळोंक जाय तोय तांकां मेळना आनी अशें करून न्हू त्या टिचरींचे हाल जाता। टिचर म्हटले की तांकां आतां पळय कितल्या तरी स्कुलान एक टिचर 4 क्लास घेता म्हणजे पयली घेता दुसरी घेता तिसरी घेता गांवांनी कोणाचें लक्षच ना गांवांनी लोकांचें लक्ष ना ह्या मिनिस्टरांचें लक्षच ना। एज्युकेशन डिपार्टमेंट सामकी सुस्त न्हिदल्या कशी दिसता पळया ते लोक एका क्लासान एकूच रुमान 4 हेवटेन भुरगे चवथीचे बसल्या मदीं बसल्या तिसरीचे हांगा बसल्या दुसरीचे आनी ती एक टिचर हे 4 क्लास घेता हें बरें दिसता। खरें म्हणून जाल्यार ह्या टिचरींक न्हू फिक्स करपाक जाय आनी तांकां त्या कडेन गांवांनी धाडपाक जाय जेणे करून तेंचेंय हें जातलें आनी भुरगे फुडें सरतले। 80 का 90 60 कितले तरी क्लासीस गव्हर्मेंट स्कूल हेंच्यांनी गव्हर्मेंटान बंद केला आनी आमचे चीफ मिनिस्टर जेच सांगता आपण स्कुलां बंद केल्या म्हणून ती कित्याक बंद केल्या तर टिचरी बिचरी धाडूंक जाय आनी टिचरी धाडिनासतना उरोन थंय भुरगीं कोण येना जे गव्हर्मेंटाची फॅसिलिटी आसा तेंय थंय पावना आनी हेकाच लागून भुरगीं मागीर प्रायवेट इस्कॉला कडेन वयतात आनी हांकां त्रास जाता अशें दिसून येता आमकां। मॅडम हिंगा तुमकां अशें दिसना की एड्युकेशन डिपार्टमेंट खंय तरी फाटीं पडलें म्हणून? तेच तर सांगता न्ही एज्युकेशन डिपार्टमेंट आमचे आतां 11 वर्साचे हेंच्या हेतू खुबशे फाटली जाल्ले अशें दिसता। ह्या सरकार 11 वर्साचे झेत मारता शपूत खाता सगळें करता पूण 11 वर्सान हे लोक कितले फाटल्यान पडल्या हे दाखयता। 60 इस्कॉलां बंद केली हेंच्या 60% हेंच्यांनी स्कुलां बंद केल्या कित्याक केली? सरकाराचे हेतून तुमकां हें आसा तुमी भुरग्यांक एज्युकेशन दिता तुमी अशें दिसता की प्रायवेट स्कुलाचे तुमी तेंचे हे हायफाय केल्या तुमी कित्याक थंयसून कितें तांकां दिता ते तुले कट मारून तुमकां बी पयशे आहा का त्या प्रायवेट इस्कॉलान तुमचे आमदार तुमच्यो बायलो थंयसर चेअरमॅन कोण आनी कोण तेंचे फॅमिली बिमिली इनवॉल्व करून सगळे काबार करपाक वास्को तशें केलां निवड्याक की सगळे मिनिस्टरांचेच हेतूनसून सगळे थंयसर हे आसा। अरे स्कुलां तुमी खातात अक्षरशः म्हणजे फुडाराक जर लोकांनी तुमकां भायर मारले जाल्यार त्या स्कुलाचेर तुमी जिंदगी करतले म्हणा तुमकां लोकांचें पडोंक ना तुमकां तुमचें पडलेलें आसा आनी म्हणूनच तुमच्यो बायलो चेअरमॅन तुमचो मेवणो चेअरमॅन तुमी चेअरमॅन अशें करून ती इस्कॉलां तुमी हॅक करून दवरलेला आहा। तुमी आतां अशें म्हणूंक सोदता की जशें की बिल्डर लॉबी आहा तशें एड्युकेशन लॉबी केल्या? ऑफकोर्स तशेंच तर केल्ल्या। एज्युकेशन म्हणल्यार कितें हेच हांकां खबर ना। एज्युकेशन म्हणजे कितें तें खबर ना। ज्ञान पळय आसा तो लोकांक दिवपाचो आसता ताका हॅक करून दवरपाचो ना आनी थंय सुद्दां पॉलिटिक्स कोणाचे पळय भुरगे डॉनेशन बिनेशन वेवस्थीत दिता त्या भुरग्यांक तो फेल सुद्दां जालेले ताका मार्क घालून ताका पास करता तुमी। हालींच SSCचो रिजल्ट कसो केला खबर ना। SSCचो रिजल्ट हेंच्यांनी आपल्या भुरग्याक लागून कितें केला तो खबर ना सगळ्या गोंयान लोकांक खबर आहा। आतां मॅडम आमी म्हणटा की आमी 90% लिटरेट स्टेट म्हणटा हेजे बद्दल कितें म्हणूंक सोदता? 90% लिटरेट स्टेट 60 इस्कॉलां तुमी बंद करून 60% तुमी इस्कॉलां बंद करून तुमी म्हणटा तुमी 100% म्हणून गांवांत वचा इस्कॉलां पळया धड पत्रे ना धड नळे ना बसूंक बेंच ना काय ना अशी वेवस्था स्कुलाची जर आसत जाल्यार भुरगीं येतली खंयसून इस्कॉलाक तुमच्या तुमी एज्युकेशन दिता भुरग्यांक सारकें प्रामाणीकपणान हय प्रामाणीकपणान दिसता म्हाका दिसना। एज्युकेशन कितें म्हणटा पळय न्हू जेचे कडेन खातें आसा पळय तो भोटो कसो दिसता म्हाका भोटो कसो दिसता। मॅडम आनी एक प्रश्न विचारता आजकाल थोडे सोशल वर्कर NGOज बीन आहा ते स्कूल युनिफॉर्म्स स्कॉलान वाडटा मागीर अम्ब्रेलास दिता पळय हिंगा सरकार खंय तरी फाटीं सरता तेच तर सांगता न्हू सरकाराचें कितें आहा आपूण जे काम करूंक जाय ते तो काम करिना आनी मागीर सोशल वर्करांक दिसता की भुरग्यांक खंय तरी बॅग दिवंक जाय खंय तरी बुकां दिवंक जाय अशें करून कोणूय दिता जाल्यार हांव तांकां कांय वायट म्हणिना हे काम सरकाराचें
इस्कॉल चालू जावच्या पयलीं एप्रील मे म्हयन्यान सगळे पावपाक जाय, पण खंय पावता? सुशेगाद पावता, तांकां वालोरूच ना. म्हणून सांगता न्हू, एज्युकेशन डिपार्टमेंट जेचे कडेन आसा ताका पयलीं वालोर ना, ताकाच पयलीं वालोर ना, ताका खबर ना वॉट इज द मिनींग ऑफ एज्युकेशन. ज्ञान म्हणजे कितें? ज्ञान दिवप आसता, ओडप नासता, लिपोवप नासता. ज्ञान सदांच व्हांवत उदका सारकें तेंय व्हांवोंक जाय. प्रत्येकाक म्हाजे कडेन कितें आसा तें हांवें 4 लोकांक दाखोवपाचें आसता. कला म्हणटा हेका, ही कला एक दुसऱ्याक जर आमी वाडयना कितें फायदो? ज्यो टिचरी शिकल्या, पारा टिचरी शिकल्या, तेंच्यांनी तेंचो वालोर करिना, तांकां मारल्या गुड्ड्याक आनी तांकां गुड्ड्याक मारून तांकां खंय घालपाक जाय, ज्यो टिचरीची गरज आसा थंय घालिना. कित्याक पगार तुमकां पगार जाय तो तुमी वाडोवपाक जाय तें दिसता तुमकां, तांकां जाय थंय दिसना, तांकां खंय जाय उदक. अरे तुका खरें सांगता, गव्हर्मेंटाच्या प्रत्येक खात्यान 70-80% लोकांची भरती जावपाक जाय. 70-80% लोकांची भरती जायनासतना उरल्या. एक्सटेंशन कोणाक काडटानी एक्सटेंशनूच दिवन बसता आनी सगळे वाट लावन दवरलेले आसा. असले सरकार चलयता आनी 11 वर्सांचे झेत मारता. 11 वर्सांचे झेत मारता. तुमकां अशें दिसना की सध्या तरी यूथ सगळे फाटी पडल्या काय दिसना? अरे बाबा, तेच तर सांगता न्हू, यूथ फाटी पडल्यात. हेका कारण कोण? ह्या युथांची आवयो बसता तेंच्या वांगडा, मिनिस्टर वांगडा, तांकां फुलां उडोवपाक, तेंची आरती करपाक आनी म्हाज्या भुरग्याक जॉब लाय करून तेजे पांय झरयता. ह्या बायलांक लागून ह्यो यूथ फाटी पडलेल्या. ही बायलां जर हेंच्या मिटिंगेक वचता न्हू आनी हांकां जर बायकॉट करिना न्हू, धमकी दिवं कितेंय दिवं, तुज्या चेड्याक जॉब दिता. एकटो आमदारान पळयना, एकटे चेडवाक जॉब दिता म्हणून तेजे हाल कशे केले ते व्हिडियो आसा आमचे कडेन, पण आमी उलयना. कितें आसा? लोकांनूच तांकां वाडयला न्हू. आज एज्युकेशन म्हणटा ते इतल्या सकयल्या हेजेर पावले आसा, ज्या प्रमाणे वाडोवंक जाय आसले तशें वाडलेले ना. आनी हे लोक 11 वर्साचे शपथ खाता आमी बरें राज्य केलां म्हणून. जायत्यो गजाली आसा त्यो सांगपाक आतां म्हाका टायम ना, जाणाचा.